आमी सुदीन ढवळीकर पॉवर मिनिस्टर मेळून आयिल्ले कित्याक आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी मेंटेनन्स काम कोतरी परत परत लायट वयता आनी आमचे लोक बेजार जाता कित्याक लायट गेले म्हणजे प्रॉब्लेम ना, परत परत कंटिन्युअस एक दिसाक 5-6 पाटी गेले जाल्यार आनी वरांक 2-3 वरांक लायट ना जाल्यार नॅचरली बेजार जाता. काल लायट गेल्ली ती आयज पासून आयली ना, दनपारा पासून आसले तेन्ना लायट येयली ना, आतां आयकलां आयली म्हणून. अशें करून लोकांनी सोंसूंक जायना. आनी तूं चिंत कितें फ्रिजींग आयलें जाल्यार प्रॉब्लेम जाता आनी काम करूं सुद्दां जाल्यार तुजें काम करूं जायना. देखून हांव हें सांगपा आयलें तांकां कित्याक हें प्रॉब्लेम जाता म्हूण लोकांचो. आनी हे आमचे रस्त्याचे आमी फोंडले ते पासून रिस्टोर करपाचे. आनी स्टाफ शॉर्टेज म्हूण आसा म्हूण आमकां कळ्ळां, देखून आमी रिप्रेजेंटेशन दिलां सांगपा ते स्टाफ शॉर्टेज म्हूण आनी गाडी पासून जाय म्हूण थिंगा कित्याक एक गाडी 2 जाणांक गाडयेन बसोवन करूं जायना काम. सो वी नीड व्हेकल वीथ मोर स्टाफ्स अनदर व्हेकल. आनी तेणें एश्युरन्स दिला ते रोखडे आमकां एक एक्स्ट्रा गाडी वीथ स्टाफ वील बी गिवन एंड दे वील मेक शुअर दॅट दे आर अटेंडेड. वी ऑल्सो स्पोक अबाउट अदर प्रॉब्लम्स इन बास्तोरा. गिरी फिडर आहा तो परत परत फेल जाता and that was acknowledged also by the department. He failed that one. I said shift that out of Giri feeder into Bastora feeder. If it's moved to Bastora feeder, we will have less problems. So that is this thing, and we have said also in Gawar subdivision, tinga station the staff. कित्याक थिंगसून लागीं जाता वचपाक सगळे जाग्यार जाल्यार आमचे स्टाफ हाय टेंशन लायनाचे फ्रॉम नागवा येतात, तांकां 20-25 मिनट लागता येवपाक, फकत येवपाक. सो वेन दे आर फ्री देन दे वील कम. When you station them, we will get them faster. So this is what we have done. आनी कोणाक मेळ्ळें तातूंत ह्या टायम ना फकत ताका मेळ्ळा. आमचे एक पॉयंट आशिल्लो प्री मॉन्सून काम जावपाक जाय आसलें हेच्या पयलीं ते डिले जाले. हांव तें म्हणटा ते प्री मॉन्सून काम चालू करून आसून दे हॅव स्टील वी आर हॅविंग दीस पावर फेलियर्स. दॅट इज द क्वेश्चन वी हॅव बीन वरीड.